हांव हांगा मुद्दामून कित्याक मांडटा की तांच्यांनी दोन तीन एक गजाली दवरपाक जाय की आमी हळू हळू गोंयकारपण विसरल्यात। गोंय इल्लेंशें माणकुलें गोंय आनी हे गोंयकारचो मोग आसा म्हणून सगळे एकठांय जाल्यात। पण हे एकठांय जायतना दोन तीन गजाली आसा त्यो चड गरजेच्यो। दिस इज नॉट ओन्ली इश्यू अबाउट लँड एंड सिटीजनशीप और नॅशनॅलिटी। बिसायड दीस देर इज अ लँग्वेज इश्यू। हा मुद्दम उलयता कोंकणीन। 14 डिसेंबर आमचो पांय तियात्रीसान हें केलें। आयज ताका 150 वर्सां जाता पांय तियात्रीस। त्या 150 वर्सान पांय तियात्रीसान गोंय सांबाळटना कितलो त्रास भोगलो आसतलो। ती कोंकणी जिती करपाक लागून तो कसो सायकलीन भोंवला काय बसीन भोंवला काय कित्यान भोंवला कोणाक खबर ना। आनी ते तियात्राच्या माचयेचें आसतलें जाल्यार ते लँग्वेजीक लागून आसतलें। ताणें गोंय सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न केलो। आयज आमी तेंच उलयतात। लिजबोनाची तियात्र आसतली आनी कितें आमी तें कातरां आसतलीं त्या हातूंतल्यान। सो खंय तरी आमकां खंय तरी दिसपाक जाय ती हळू हळू ही लँग्वेज काबार जाता ती सांबाळपाक जाय म्हणून दिसपाक जाय काय नाका। सो ह्या फोरमाच्या हातूंतल्यान हांव ओपन फोरमांतल्यान इतलेंच मागतां की आमी हें सगळें आसा तें सांबाळून दवरपा लागून हे जर बारीक बारीक इश्यूज आसा ते सुद्दां मुखार व्हरुया। जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळे परत आशिल्ले तशें एकठांय येतले।